इंडियेचो फ्लॅग पळय अशें खंयचेच कॉमेडी करपाक मेळना, हें रॉंग करप अशें करप म्हटल्यार अशोकाच चक्र काडून एडिट करून तलवार काडला आनी तेजेर कितें बरयलां कितें तें खबर ना आमकां। आमच्या पुलिसांक सुद्दां आमी सांगला, आमी सारकें कडक कारवाई मागता हेजेर 2 दिसां भितर एक्शन जाय आमकां, नाल्यार आमी गोंयभर आंदोलन काडपाक रेडी आसा। हावजिंग बोर्डान हिंदू जावं मुस्लीम जावं सगळे भुरगे आमच्या वांगडा, आतां आमी हिंदू आहा मुस्लीम आमचे फ्रेंड आहा, सगळे वांगडा रावता। पूण हो भुरगो जेन्ना येयला, हो लिडर जेन्ना येयला तेन्नाच्यान हावजिंग बोर्डान सामकें भयंकर हिंदू मुस्लीम जाल्लें आहा। सो हेंकां कलेक्टरान परमिशन कशी दिली हें करपाक इतलें जायसर? हेजेर इतलो बोवाळ व्हडलो जावपाक शकता आनी हेज्या मुखारूय जातलो। आतां आमी PIक ऑलरेडी दिल्ले आहा, हेंकां जाता इतले बेगीन हाडा आनी एक्शन घेया। आनी हांव मागता होम मिनिस्टर जो आहा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन हेंचेर कडक कारवाई जावन हेंकां जाता इतले बेगीन भितर उडोवपाची प्रयत्न करपाचे आनी हेंचेर इतली कडक कारवाई करपाची नेक्स्ट टायम अशें गोंयांत घडचें न्हू म्हणून। कित्याक हेज्या पयलीं अशें केन्ना गोंयांत जायनासलें। थोडेशे आतां भायले हे जे कोण येवन रावल्ले आहा खंयचे कम्युनिटीचे हांव तेंचें नांव घेयना, ते आतां थोडे आहा तेंचे करपाक लागले। तेंकां असलें करपाक कोण शिकयता हेंकांय हाडपाची सामकी गरज आहा आनी हेंचे कडक कारवाई करून तेंकां तडीपार करपाचें एक्शन जाय, जाता तितली बेगीन एक्शन जावपाक जाय। अशे हे एंटी नॅशनल लोक हे नॅशनल फ्लॅगाचो अपमान करता ते डिसरिस्पेक्ट ह्या फुडें कोणें करचेंय न्ही। हे आमचे पुलीस बांधवूय करतले आनी आमचे जे नॉर्मल लोक आसा आमी सिटीजन आहा ते सुद्दां येवपाक जाय हेजेर। हे धर्माचे म्हणून कांय ना, हे नॅशनल आमचे, आमकां भारत मातेचेर प्रेम आसा जाल्यार आमी करपाक जायना। खंयसर जाल्ले हे रुमडामळ जाल्ले, मडगांव जुलूस आसलो पळय थंय जाल्ले आनी फातोर्डा एरियान व्हिडिओ व्हायरल जाला तेंगेलो। इंसिडंट आमी आतां खूब दीस जाले आमचे कडेन येयल्लो तो सोशल मिडिया वयल्यान, सो आमी तो हायलायट करपाक सोदताले। बट एक असो मनीस आसा तेजें नांव घेयना हांव, तो खूब दीस जाले आमकां परत प्रेशर घालतालो। तेंचो एक पॉलिटिकल लिडर तो एक्चुअली, आनी तो एक तेज्या पार्टीचें नांवूय घेयना आनी तेजेंय नांव घेयना, बट आमचोच तो। आतां हो तेंचो मेन लिडर जावन आसा म्हटल्यार हें सगळें तेंकां तो मोटिवेट करता। हें कित्या खातीर करता, हें कसलें राजकारण पयलीं गोंयांत अशें केन्नाच जायनासलें। बट हें करपाचें मेन कारण म्हणल्यार तो लिडरा वांगडा हो भुरगो आसता, तो कोणी घातला पळय, हो मॅप कोणी आमचो इंडियाचो मॅप कोणी केला पळय तेज्या वांगडा हो भुरगो आसता। आतां ह्या भुरग्यान बाकीचे जे हावजिंग बोर्डान भुरगे आसता तेंकां भडकोवन घातल्या जुल्लुसाक, तुमी व्हरा कांय जायना म्हणून।